विठ्ठल रखुमाईचें देवूळ ब्रह्मस्थळ म्हणटा पळय हें आमचें खूब पुर्वजांचें देवूळ आसा, खूब वर्सांचें. आयज तेचो वाडदिवस आसा, 35वा वाडदिवस आसा, वर्धापन दीस आसा. आयज जे ब्रह्मस्थळ वाठारान जे आमचे पुर्वज जे जाणटेले आमचे जे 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 कार्य करताले ती परंपरा आमच्या भुरग्यांनी कंटिन्यू दवरलेली आसा. जो वर्सांचो एक म्हयन्याचो सण म्हणजे गुढीपाडवाचो जाता, जे गुढीपाडव्याक कार्यक्रम सुरू जाता, आमची नाटकां सुरू जाता, गुढीपाडव्याक पुजा जाता, सत्यनारायणाची पुजा जाता आनी मागीर आमकां सप्ता म्हयनो सप्ता आमचो वाडदिवस जाता. म्हणजे आख्खो म्हयनो आमचो सणाचो कसो म्हयनो आसता. ह्या वाठारान म्हाका दिसता ह्या मुरगांवान दिसता म्हाका एक खूब ओल्ड देवस्थान आसा आनी ह्या देवस्थानान आमचे जे भावीक आसा जे वाठारान जे लोक रावता तेंच्यांनी ती परंपरा थंयच दवरलेली आसा. आनी आयज तुमी पळोवंक शकता कितलेशे लोक आयज महाप्रसाद जाता आनी महाप्रसादा निमतान जवळ जवळ 4 ते 5 हजार लोक हांगा जेवन वयतात. सो आमकां एकूच बरें दिसता की त्या निमतान हांगा ह्या आमच्या ब्रह्मस्थळ वाठारान कितलेशे लोक येता आनी हांगा महाप्रसाद घेवन वयता. ह्या देवस्थानाची स्पेशल आमी पळयतात कितले वर्सां देवस्थान अशेंच आसा. आमी देवा कडेन मागता की येता त्या दिसांनी आमी सगळे कमिटीन आनी वाड्यांनी चिंतला की ह्या देवाची बरी उदरगत करपाची बरें नवीन सुशोभीत देवूळ आमचें करपाचें मनान आसा. देवा कडेन मागता ही आमची सगळ्यांची इच्छा आहा पळय ती पूर्ण जावची म्हणून. आनी परतून एकदां आमच्या वाडदिवसाची सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. थँक्यू. हे देवस्थान जशें आतां उलयलां दीपकांची खूब जुनें देवस्थान आहा. म्हाज्या वडिला उपरांत तेन्नाच्यान आहा. म्हाजो बाबाय हांगा अध्यक्ष म्हणून हें करून गेला, सेवा करून गेला. आतां आयज आमी एक नेक्स्ट जनरेशन हे देवळाची सेवा करता आनी खूब जुनें देवूळ आसलेल्या कारणान लोकांची श्रद्धास्थान आहा, मोठें स्थान आनी जागृत देवस्थान आहा. आनी ह्या देवस्थानाच्या निमतान कशें आहा जशें गुढीपाडव्याक सण साजरो जाता तशें आतां वर्धापन दिन जाता. आजच्या दिसा एक्चुली जी पालखी बिलकी काडटा सगळीं जोडयां पेटोवन सगळे सहवासनी ह्या कार्यक्रमांक सगळ्यांक भाग घेतात. अख्खे देवस्थान परिसरांत जी फेरो फटको मारता पळय एक दिवाळी कशी दिसता लोकांक आनी लोक अति उत्साह आसता. हे देवस्थानाच्या निमतान सगळे लोक एकदां वांगडा येता आनी आपले जुने चिंची लोकांची भेट जायना ती ह्या निमतान तरी भेट जावन लोकां कडेन एक दुसऱ्याचे वार्तालाप करीत गेले. आजच्या ह्या फास्ट जगतान लोक मेळपाक मुश्कील जाला, लोक वेळ दिवपाक मुश्कील. एटलीस्ट ह्या सणासुदीच्या निमतान आनी ह्या देवस्थानाच्या वर्धापनाच्या निमतान सगळे हांगासर जमा जाता आनी सगळ्या कडेन एकामेका कडेन सहवासान रावता. आनी अशें ह्या पांडुरंगवाडीच्या ह्या देवस्थानाक मोठी श्रद्धास्थान आनी येणाऱ्या वेळान हे आनीकूय बरें जातले अशी हांव अपेक्षा करता सगळ्या देवस्थानाक. आमच्या ह्या देवस्थानाक 1970 रजिस्टर जाल्लें देवस्थान आनी जी स्थापना मुर्ती आमी विठ्ठल रखुमाईची केल्ली ताका आयज 35 वर्सां जाल्या. सो आमी सगळे आयज हांगासरले भावीक जे आहा खूब आनंदी आहा आनी उत्साही आहा. आमचे जी सगळे तुमी डेकोरेशन बिकोरेशन केलें हे आमचे सगळे वाड्याचे भुरगे मेळून करता. तशी ती बायलां आमची जी वाड्याची आसा ती सगळी एकजुटीन एक मनान येवन हांगासर काम सगळीं करता, मेहनत घेता. ह्या देवस्थानाची एक प्रचिती आहा की हांगासर कितें जे मागलेलें मागता लोक ते सगळे पावन जातात. पूण हांगासरले जे स्थळान जे आमी जे भुरगे पयलींचे रावलेले आहात हांगासर रावनासता जाल्यार सुद्दां सगळें काम करपाक हांगासर परत येतात, म्हणल्यार सगळे श्रद्धेन येतात. सो हांव सगळ्या भक्तांक सगळ्या भाविकांक मागता की आयच्या दिसा तुमी हांगासर या. आयज महाप्रसाद दनपारां महाप्रसाद आसा, तशेंच सांजचे पालखी आसा आनी दिवजा आसा. सो सगळ्या मुखाकारांक हांव एक निमंत्रण दिता की तुमी आयज ब्रह्मस्थळ संस्थान पांडुरंगवाडी हांगासर येवचें आनी ह्या उत्सवात सहभागी जावचें.